आमी पेपरार वाचले की 10 मार्चाच्या की काम बंद, मोपा एअरपोर्टाचें काम आमच्या टुरिजम मिनिस्टरान बंद उडयलें. प्रश्न येयलो जी देशाचो प्रायम मिनिस्टर येद्या व्हडल्या प्रकल्पाचें उद्घाटन करता, एक्चुअल कामाची सुरवातय जाता आनी एक जबाबदार मिनिस्टर त्या भागाचो आनी ह्या पेडणे तालुक्यांतलो पालकमंत्री म्हणूया आमी ताका, सडनलीच काम बंद उडयता. हेच्या फाटलीं कारणां कितें आसूं शकतात? पेपरार वाचलें तर कारण दिलें की स्थानीक म्हणजे पेडणेकारांक नोकऱ्यो ना. आतां 15 दिसां पयलीं फक्त खणपाचें what we call एक्झिबिशन जें काम सुरू जाता थंय आमकां पेडणेकारांक नोकऱ्यो कसल्यो मेळटल्यो? मागीर कळ्ळें की काम बंद पाडच्या फाटलें एकमेव कारण की मिनिस्टराचो कोण तरी नातेवाईक, कदाचित इन ब्लड रिलेशन, रक्तांतल्या नात्यांतलो किंवा नातेवाईकच्या नांवान एक कंपनी काडली मिनिस्टरान आनी त्यो कॉन्ट्रॅक्ट, फूल कॉन्ट्रॅक्ट ताका मेळचे हेचे खातीर मिनिस्टरान 4 दीस फोनाफोनी करून प्रयत्न केले. जेन्ना कंपनीन डिनाय केली दिवपाक तेन्ना खंय मिनिस्टरान वचून काम बंद उडयलें. परत 24 वरां भितर परत बातमी येयली की मोपा एअरपोर्टाचें काम परत सुरू. काम बंद पाडपाक रिजन दिल्लें नोकऱ्यांचें, पेडणेकारांक नोकऱ्यो ना म्हूण काम बंद केलें. म्हाका विचारीनशें दिसता मिनिस्टराक, 24 वरां भितर मोपा एअरपोर्टाचेर आमच्या पेडणेकारांक कितक्यो नोकऱ्यो हाडल्यो? साहजीक ज्या कारणा खातीर जर बंद पडले त्याच कारणा खातीर जर सुरू जालें जाल्यार 24 वरां भितर पेडणेकारांक कितल्यो नोकऱ्यो दिल्यो? एखादो व्हडलो प्रकल्पाचें काम सुरू जाता तेन्ना मिनिस्टर जावन थंय लोकांक घेवन वचप, nothing but what you call मोर्चा घेवन वचप आनी काम बंद करप, हे म्हाका दिसता हांवें तुमकांय सांगपाची गरज पडना, कारण हे एका मिनिस्टराक, खंयच्याच मिनिस्टराक शोभना. मिनिस्टराक फूल पावर आसता, खंयचे केदीय व्हडली कंपनी आसूं, त्या कंपनी केदेय व्हडले ऑफिसर आसूं, ताका जर खरेंच जर ते कामा विशयी जर आनी बंद करपाचें आसलें जाल्यार ऑफिसरांक आपल्या चेंबरान हाडून बसोवन तांकां जाप विचारपाची फूल रायट आनी पावर मिनिस्टराक आसता. ही नाटकां करपाची गरज नासली. हांव चॅलेंज करता मिनिस्टराक, काम बंद पडलें परत 24 वरांनी सुरू केलें, हे नाल फोडपाची जी नाटकां केली, ही नाल फोडपाची नाटकां फाटली पार्श्वभुमी मिनिस्टरान स्पश्ट करची पडटली. पेडणेकारांक सामकेच बाबा अनपड अशें समजूचें न्हू, कारण पेडणेकार आमी सुशिक्षीत आहात, पेडणेकारांक बरें वायट कळटा. कोणी कितलीं जरी नाटकां केली जाल्यार ह्या नाटकाची बाबा राग रंग कसो आसतलो आनी कितें आसतलो हें जाणून घेवंक शकतात. एकदां कदाचीत हेचे फुडें ह्या प्रोजेक्टाचें काम कोणीच जर बंद करपाचो प्रयत्न केलो, त्या बरोबर संशय येता, आमकां याद जाता, तुमकां याद करून दिता, हो प्रोजेक्ट मोपा एअरपोर्ट नॉर्थान जावचो न्हू हाच्या खातीर पयलीं आमचे सावथाच्या भावांनी कितलोसोच विरोध केलो. प्रामुख्यान हॉटेल लॉबींनी कितलीशीच बळ करपाचो प्रयत्न केलो. आमकां संशय येता कदाचीत ह्या मिनिस्टराक ती सावथ गोवाची लॉबी अप्रोच बी जावन कॉन्टेक्टान येवन तेचेर दबाव तंत्र वापरून बंद पडपाचो प्रयत्न मिनिस्टरान जो बंदय पडलो हो कदाचीत तेजीय एक फूस आसूं शकता असोय म्हाजो आरोप आसा. पण हेच्या फुडें मिनिस्टरान जरी ते मडगांवचे जरी आसले जाल्यार लोकांनी पेडणेकारांनी ताका मतां दिवन निवडून दिला मिनिस्टर जाल्यार सरकारान मिनिस्टराक जबाबदारी वळखून जाता तितले बेगीन हो मोपा एअरपोर्ट पूर्णत्वाक व्हरचे खातीर प्रयत्न करचे, बंद करच्या खातीर प्रयत्न करचे न्हू.